नमस्कार. आरडेक्स गोवाच्या कोंकणी खबराचित्रांत तुमकां सगळ्यांक दिपाली नायकाचो येवकार. सुरवेक पळोवया गोंयच्यो कांय मुखेल खबरो. सांताक्रूज कालापूर थळाव्यांचो हारा कंपनीक विरोध. कारवाय जायना जाल्यार रस्त्यार देवपाची थळाव्यांनी दिल्या शिटकावणी. करंजळे वाठारांत शेतां पुरोवन इमारतीची जाल्या वाड. सरकारान तांकां परवाने खंयच्या आदाराचेर दिल्यात? जॉन फर्नांडिसान मागला स्पश्टीकरण. आनी गोल्फ कोर्साक लागपी उदक सरकार खंयच्यान हाडटलो? काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष जॉन फर्नांडिसान मागला सरकारा कडेन जाप. आतां खबरो विस्तारान. सांताक्रूज कालापूर हांगा आशिल्ल्या शेत जमनीन आतां हारा कंपनीन पंचायती कडल्यान बेकायदेशीर रितीन कागदापत्रां करून घरां बांदपाचो प्रकल्प हातीन घेतला. जाल्यार ह्या प्रकल्पाक थळाव्या लोकांनी विरोध केला. 8 वर्सां पयलीं कोर्टान वचून हो प्रकल्प थळाव्यांनी आडून दवरिल्लो. आतां परतून ह्या प्रकल्पाक पंचायतीन मान्यताय दिल्या आनी तो चालीक लावपाचो आसा. तशेंच पंचायती कडेन ह्या प्रकल्पाची सारकी कागदपत्रां नात अशें थळाव्यांचें म्हणणें आसा. सरकारान ह्या प्रकल्पाक खंयच्या आदाराचेर परवानो दिला हाची चवकशी जावची अशी मागणी ह्या थळाव्यांनी केला. नाजाल्यार रस्त्यार देवपाची शिटकावणी तांच्यांनी दिल्या. आरडेक्स गोवा खातीर पणजेच्यान गौतम शिरोडकार. आमी हांगा जमल्या त्या जाग्यार आमच्या फाटल्यान एक व्हडलो घरां बांदपाचो प्रोजेक्ट येवपाचो आहा. तो हारा कंपनीचो. 8 वर्सां आदीं आमी तो कोर्टान वचोन बंद दवरलेलो. पूण ताणें आतां नव्यान आपल्या पयशांचो कोर्स वापरून तो नव्यान उस्तिलो आनी आमचे पंचायतीन कालापूरचे तांकां नव्यान परवानगी दिली. चिंती नासतना गांवचो फुडार, आमचे पिलगेचो फुडार, आमच्या नातरांचो फुडार हो तर प्रोजेक्ट हांगा येत. हांगा तुमी कितें पळयता फाटल्यान आगोर, शेतां, मँग्रोव्स. 600 वर्सां आदीं 600 वर्सां आदीं आमी उबे आहा थिसर 2 मिटर उंच उदक येतालें मांदोबी नदीचें. 600 वर्सां पोटी हो जागो पुरो न्ही येयलो. पूण जायते कडेन आजून उदक आहा, आगोर आहा, शेतां आहा. आनी हारा कंपनीन तो विकतो घेतलो. 8 वर्सां आदीं त्या जाग्याक एप्रोच नासलो. तो कालापूरचे कुमनीदादीन लॉन्च घेवन तांकां हो एप्रोच रोड दिलो. आनी आमी तो हायकोर्टान वचोन प्रोजेक्ट बंद दवरलेलो. पूण तांणी नव्यान थ्रू डायरेक्टरेट ऑफ पंचायत एपील केलें. डायरेक्टरेट ऑफ पंचायत तो एपील कालापूरचे पंचायतीक धाडलो. कालापूरचे पंचायतीन ग्रामसभा आपोवंक जाय आसली. येदो व्हडलो प्रोजेक्ट लोकांक आपल्या भरवशान घेवंक जाय आसलो, तें केलें ना. देखूनच आयज आमी हांगा जमल्या निशेध मारपाक की हो प्रोजेक्ट केन्नाच हांगा उबो जावचो ना. तुमी जाणो आमचे पळय राज चलयता ते मुखार पळयना. काणकोणां कितें जालें? 2 म्हयने जाले काणकोणां कितें जालें? बिल्डिंगां कोसळून पडली न्हू. राज चलयता तांकां दुखलें? कांयच दुखोंक ना. तांचें कितें गेलें? कांयच वसोंक ना. मेलो बोलतोच लोक. तेच भाशेन आमची पिलगी, आमची नातरां, आमच्यो पणट्यो हांगा मोडटल्यो, ह्यो बिल्डिंगां कोसळटली आनी मरण मेळटली. आनी तेन्ना आमची जबाबदारी फोंडांतल्यान वयर सरतली. हांव वाचतो ना पूण म्हजी कूड फोंडांत पासून हालतली. तुम्ही हे कितें करून दवरला काय म्हण? The status as of today is that the Panchayat has already granted them renewal of license. When I questioned them on what basis the renewal of license was given, they could not police the documents. The documents are still not found. The documents available at the Panchayat are incomplete. They are telling me that because I've got this under RTI, I've got the information under RTI, I've asked for their entire file. The Sarpanch told me that there is some files which are left with the advocate. So I told him, I said, how come you gave the renewal of license when the file is not complete, when you do not know? How can you convince the other punches that this project has to go forward? So I think there is a lot of involvement in this. The Sarpanch is involved, the secretaries are involved, the Panchayat is involved. I feel this. This is my contention. The villagers of Santa Cruz will strictly, we are going to sleep on the road, we are going to close the road.
This is my message even to the CM. We are going to sleep the road. We are going to sleep on the road. This is my message to the CM that we don't want this project to continue over here. बोल बोलल्यात नाल्यार दिवंक जायना बोलल्या 25 lakhs. I'm telling you, I've got all the information. Definitely, sir. ते बॉल्सान पैसे घेतले सरपंचान बसला रोकडे हे तो रिवाइव करतले हल्ले ताका तो गव्हर्नमेंट अप्रुवल हा सगळे हा जाल्यार हे डेव्हलपमेंट पयले ग्राम सभाक पडोंक जाल्ले ही लोकशाही म्हणटात पळय ती वेर इज द ग्राम सभा वेर इज द रेजोल्युशन सरपंच इज होल एंड सोल दॅट्स वाय I am the chief of the Goa Swaraj Party, General Secretary at the moment, a founding president. आम्ही स्वतःच सांगता ह्यो पंचायती तो रेग्युलर घालतले हे चोरांचे डेंड जाल्ले हा बीजेपी जावं काँग्रेस जावं ते सरकाराक हांव पडलेले ना पूण नितीक आनी हो इश्यू हे काजान लँड आनी नो सुप्रीम कोर्ट तुका केन्नाच कायदो दिना शेतान कितें करूंक शेत रोयात नाल्यार आगोर करात बिल्डींग केन्ना न्हू हिंगा बिल्डींग येत बुट्टी येतली आनी कालाफ्रा काबार जातले मॅन ग्रुप न्हू सगळे निसणटात तर इतलें म्हणटा हांव रिजनल प्लॅन खूंय आहा तुमचो रिजनल प्लॅन हाका पास केलो नाका कित्याक लेट जायत आहा 1 वर्स जालें यू टर्न मिस्टर यू टर्न करून करून 0 टर्न जाला आतां आदीं म्हणटालो मिस्टर पर्रेकर चीफ मिनिस्टर आमचो सेंट्रलाक काँग्रेस आहा आतां फूल मेजॉरिटी आमी मोदीक दिल्या बीजेपी सरकाराक आसा तेज्या फाटल्यान म्हणूंक जायना भोट धांवना ताणें सांगूंक जाय बाबा आपूण सारको गोंयकाराच्या बरोबर रावा आनी दे से लेस गव्हर्मेंट गुड गव्हर्नन्स लेस गव्हर्मेंट अँड गुड गव्हर्नन्स म्हणजे दिस इज गुड गव्हर्नन्स आनी पंचायतीन लोकांक नाका जाल्यार कोणीय केद्दोलो सुप्रीम कोर्टाचो कायदो पास केलो जाल्यार पंचायतीक लोकांक नाका जाल्यार करूंक जायना कित्याक डेमोक्रेसी इज पीपल अँड पीपल मीन्स वॉट इज गुड फॉर द विलेज करंजळे वाठारांत शेतां पुरोवन व्हडल्यो इमारती येवपाक लागल्यात सरकारान तांकां परवाने खंयच्या आदाराचेर दिल्यात ते स्पश्ट करचे तशेंच पीडीएचे वांगडी सचिवान ह्या विशीं 24 वरां भितर जाप दिवची नाजाल्यार तांच्या विरोधात गुन्यांवकारी कागाळ करतले आनी कायदे मोडिल्ले विशीं जाप विचारतले अशें तांणी मुखार सांगलें आरडीएक्स गोवा खातीर पणजेच्यान संजय मेनॉली तुमकां सांगलेलें की सीएमान मिस्टर पर्येकर जेन्ना मुख्यमंत्री ते जाले ताणें म्हटलें आमी ग्रीन फील्ड पॅडी फील्ड कन्वर्ट करपाक दिवचे ना म्हणून एवरीवेर देर आर कन्वर्शन ऑफ ग्रीन पॅडी फील्ड्स इफ यू गो डावन द रोड मरीन ड्राइव एट करंजले देर इज अ स्मॉल चिल्ड्रन पार्क ऑन द सी फ्रंट ह्यूज बिल्डिंग्स आर कमिंग अप C1, C2 right in the paddy fields and these are new licenses given by Mr. Parikar and even if those licenses were old his government is there for 2.5 years he should have stopped it. There are no signboards under the PDA law stating the license number and other details, other clearances which is a mandatory provision of a license is not displayed at the site. So I give only 24 hours to the PDA member secretary to see that this licenses are displayed, otherwise we are going to file a criminal case against him. I am happy that the National Green Tribunal, as reported yesterday, has already taken action at Kavalosi and stayed a project, construction project in a paddy field. If government doesn't take actions on these projects in green fields, then we will be compelled to approach the National Green Tribunal and the other legal forums to take action on the government officers who has violated these rules, and more so the revenue department which has given the clearance, fraudulent clearances, and we will hold them liable. And I request the Honorable Chief Minister to look into this matter. And he should not make a U-turn. I think these are not U-turns. I think these are spins now. After taking U-turn, these are spins with which Mr. Parikar is webbing. Because it is his statement which he gave to the people of Goa. And you can see it, how it is going on. तेरेखोल वाठारांत गोल्फ कोर्साक सरकारान मान्यताय दिल्या गोल्फ कोर्सा खातीर व्हडली व्हडली लॉनां आसतात तांचे खातीर कितलेशेच उदक लागता इतल्या व्हडल्या गोल्फ कोर्साक उदकाची पुरवण खंयच्यान करतले ताची जाप सरकारान दिवची अशी मागणी काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष जॉन फर्नांडीस हांणी केल्या आरडीएक्स गोवा खातीर पणजेच्यान संजय मेनॉली No, I am not opposed to any amusement coming in the name of tourism. What I am saying, you have to see the environment first.
We could have given licenses earlier. So many people came. People came to me as a member of Parliament of Tourism and Civil Aviation Committee. People came from the Gulf, NRIs. I told them from where you will get water. So they said we will destill the sea water. I said well and good, you get the scheme. They never turned back. So now Goa government should see that that company from Delhi to whom they had proposed, they are intending to give this license, to whom they have given the environment clearance, will not uplift the water from the water table, which is used by every Goan for the drinking water well and for farming. So you think Pollution Control Board has hurried through without... It came under political pressure. It came under political pressure because if they are experts there, they should have not done that. And the government of Goa should explain to the people of Goa as to from where they will get water. We are not against golf courses. But we did not give golf licenses in the past, Congress government for 30 years, last 30 years, on this ground. Because we are more concerned about the environment. आता घेऊया एक लहानसं व्यावसायिक विसव. Sai Kishan Transport undertakes sewage and water waste suction maintenance services. Anywhere at any time, 24-hour service available all over Goa. Sai Kishan Transport undertakes sewage and water waste suction maintenance services. Contact us at 09637164777 09822137923. Also email us arvind.dabolkar@yahoo.com. सोबीत दिसचे अशें कोणाक दिसना. भांगार सोबीत काय वाडयता. भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स, कदम बस स्टँड, पणजे. भांगार म्हारग जाला? घेवं नाकात. गोल्ड प्लेटेड कांकणां, पाटली, पिचोडी तोडे घेयात. वैभव ज्वेलर्स, साळकार ज्वेलर्सा सामकार, कदम बस स्टँड, पणजे. हांगा क्रिस्टल माळो आणि हैदराबादी मोतयाय मेळटा. एकदा येयात आणि धादोशी जायात. साळकार ज्वेलर्स. विसावा उपरांत तुमकां येवकार. फुडले 50 ते 60 वर्सां खातीर मडगांवाक फायदो जावचो अशे तरेचो आराखडो तयार करपाची गरज आसा. हातूंत मडगांवच्यो सगळ्या तरेच्यो समस्या मेकळ्यो जावच्यो म्हूण मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकारा कडेन प्रस्ताव मांडला. फुडल्या 6 म्हयन्यांत हातूंतल्यो कांय गजाली प्रत्यक्षांत चालीक लागपाचो विश्वास भाजपाच्या मडगांव मंडळान उक्तायला. मडगांवां घेतिल्ले पत्रकार परिशदेंत मंडळाचे अध्यक्ष चंदन नायक आनी युवा फुडारी शर्मद रायतुरकारान हो विश्वास उक्तायला. आयडेक्स गोवा खातीर मडगांवच्यान मंदार नायक. सीएमान आमकां एश्युरन्स दिल्ली आसा मडगांव लक्ष घालतलो. 6 म्हयने भितर थोडेशें आमचें काम सुरू जातलें. तरी आसतना आमकां प्रश्न जाले की तुमी 2 वर्सां 2 म्हयने जाले कांयच केलें ना मडगांव. तेन्ना हांवें सांगिल्लें की थोड्योश्यो गजाली ज्यो डेलिबरेटली पेंडींग दवरल्यो आशिल्ल्यो. फाटल्या सरकारान 20 वर्सां तो आमदार आशिल्लो आनी तुगेलो आमदार आसा आनी तो 15 वर्सां मंत्री आसा, 5 वर्सां मुख्यमंत्री आसा. जवळ जवळ ते हातूंतल्यान थोडीशीं कामां, खुबशीं कामां ताणें करनासतना दवरलेलीं. म्हाका सांगपाक खोस जाता आमच्या सरकाराचे ह्या हातूंत भितर कोमातली आयच्यान 24 तास कोमातलो भाग जो पुर्तुगीज तेंपार लायन आशिल्ली पयलीं तातूंत नवी लायन घाल्ली आसा. 24 तास उदक सप्लाय आयच्यान सुरू जाल्लें आसा. सीएमान आमगे एश्युरन्स हे सगळे प्रश्न ताणें म्हाका मारिल्ले आसात आनी हे आमी करून घेतले. म्हाका दिसता आयचे हे उदकाचे हाजेर आमी म्हणपाक शकतात की थोडे तरी म्हणपाक शकतात अच्छे दिन सुरू होते. मडगांवचे सगळे प्रॉब्लेम्स सगळे म्हणजे रायट फ्रॉम काही अधिकारी लेवला वयल्यान पासून काही जी सिस्टम आसा ह्या सिस्टमा पासून सगळे प्रश्न आमी सीएमांच्या मुखार मांडिल्ले आसात आनी ताजेर आमकां आतां हळूहळू म्हाका दिसता चड पयस न्ही फुडल्या म्हयन्याच्यानूच ताजेर आमकां एक ताजो इफेक्ट दिसपाक सुरवात जातली.
आतां जे पळय उदकाचो एक कोमाचो एक भाग आसा आमकां संपूर्ण मडगांवचो प्रॉब्लेम सोडोवपाचो आसा, पूण एक स्टेप बाय स्टेप आमकां फुडें वचचें पडटलें आनी सगळ्याक उदकाची थोडीशी टंचाई आसा, पूण हाजेर एक सोल्युशन म्हणून हळू मडगांवची संपूर्ण उदकाची समस्या हाका एक परमनंट सोल्युशन काडपा खातीर एक प्रस्ताव आमी आमच्या मुख्यमंत्र्या कडेन दिल्लो आसा. इतलेंच न्हय तर म्हाका दिसता मडगांवचो आज सर्वांगीण थोडोसो विचार करपाचो. गोंयांत सनबर्न आनी सुपरसोनिका सारक्यो संगीत रचनी कार्यावळी आयोजीत करपाक आयोजकांनी सरकाराक लास दिला अशें म्हण आपणे ह्या आयोजकांची बदनामी केल्या असो दावो करपी लिगल नोटीसी ह्या आयोजकांच्या कायदो सल्लागारांनी आपणाक धाडल्या अशी माहिती राष्ट्रवादी काँग्रेसीचे म्हणणारे ट्रॉजन डिमेलो हांणी दिल्या. हाजेर स्पश्टीकरण दितना आपणे असो आरोप करूंक ना जाल्यार आयोजकांनी सरकाराक लास दिल्या काय असो प्रश्न केल्लो अशें डिमेलो हांणी सांगलां. आपल्याक ह्यो नोटीसी धाडल्या तातूंत आयोजकांच्या सल्लागारांनी कितें तरी घुसपागोंदळ केला अशें तांणी मुखार सांगलां. आरडीएक्स गोवा खातीर पणजेच्यान गौतम शिरोडकार. I am in receipt of 2 legal notices. One is from DSK Legal Advocates and Solicitors who have sent on behalf of Precept Company, which are the organizers of Sunburn, and the other is from Messrs. Krishna Keshava Associates, also advocates and solicitors, on behalf of Starlight Events, who are organizers of Supersonic at Kanduri. Now, this being legal notices which were in the month of April 10th, dated, one is April 10th, one is April 19th. Now, first of all, the allegations made in those notices are absolutely misconceived and have no legal substance. Secondly, from what they have pointed out, I have made no conclusive statement, but rather I have posed a question. What they have quoted, I will read. We believe that money has gone under the table. It is quote, my quote. There is a full stop here. Is this from kickbacks he has received from Sunburn and the Supersonic Musical Festival at Kandoli? Question mark. Party chief spokesperson Trajano Dimelo asked. So nowhere I have said that money was paid. Now, the background of this, to say this, the press conference which they have quoted Herald is very clear that I am demanding a probe into the undervalued penthouse of the tourism minister. I had brought to the notice of the press that there is a penthouse purchased and according to us is absolutely undervalued. And I also asked a probe from where the money has come. And it is in this scenario I have raised the question whether it is from the kickbacks. I have never made a statement to say that these people have paid him. And all this was not done privately, it was in public domain. And what was in public domain, I am questioning. I am not making any affirmative statement. I have never made a statement against Sunburn and against Supersonic. I am asking because the whole question, you have to see the whole press conference for what it was. It was the suspicious conduct of the minister involved. And as I have shown you, Sunburn has officially claimed by the chief minister, I have seen it. False and come to their own conclusion. In fact, I have replied already to them officially, and in my reply I have maintained that the judicial scrutiny would be best in this case. Just by trying to leak it out to press won't work. That is I have come. I have not come. From April I am holding this with me. कदंब येरादारी महामंडळान मडगांव पणजी मडगांव वास्को फाटोफाट आता मडगांव काणकोण पार्सल सेवा शेनवारच्यान सुरू केल्या. जर लोकांनी ह्या सेवेचो फायदो घेवचो तशेंच मडगांव ते काणकोण शटल बस सेवा सुरू करपाचे थारायला म्हणपाचे कदंब महामंडळाच्या वांगड्यांनी सांगले. आरडीएक्स गोवा खातीर मडगांवच्यान मंदार नाईक. कोणाक एनवलॉप कोणाक आपली पार्सल कितें धाडपाचें आनी हांगा हाडून दिवपाचें कंट्रोल रुमाक आनी तांकां रिसीट मेळटली कितली हेर आसता ती त्या रिसीटीचेर इमिडिएटली जे बस वता पळय पयलीं त्या पयली बसीचेर ते पार्सल वतलें आनी आमचे काणकोण जे कंट्रोल रूम आसा तातूंत उरतलें आनी तांचे कोण जे पळय लोक आसा पळय न्ही व्हरपाचे तांणी थंय व्हरपाचें
एगेन्स्ट आयडेंटिफिकेशन. सो लोकांक ही नवी सुविधा, ही सुविधा ऑलरेडी आमच्या पणजी, मडगांव, वास्को आनी वास्को मडगांव ह्या सेक्टराचेर चालू आसा आनी हाका खूब प्रतिसाद मेळिल्लो आसा आनी बरे भशेन चलता. हे जवळ जवळ 10 वर्सांनी सर्वीस चलता आनी काणकोण सेक्टराचेर ही आमी फर्स्ट टायम लॉन्च करतात. आज इनॉग्रेशन केल्लें आसा आनीक आमी शटलूय सुरू करपाक पळयतात, स्लोली वाडोवपाकूय पळयतात मडगांव टू काणकोण. आनी ही पार्सल सेवा बाकीची जे टावन्स आसा न्ही आमचे, समजा काणकोण टू कारवार किंवा मडगांव टू सावर्डे, मडगांव टू फोंडा, हाजेरूय आमी सुरू करपाची स्टेज बाय स्टेज सुरू करतले. पूण ही जी सेवा आसा ताचो पब्लिकेन फायदो घेवचो, कित्याक इतली फास्ट आमची डिलिव्हरी जाता. आतां पणजी कंट्रोलाचेर पार्सल व्हरून दिलें किंवा एनवलॉप व्हरून दिलो तो वरा भितर मडगांव मेळटा. आनी मडगांव ताची किंवा मोबायलाचेर सांगलें जाल्यार ताजो मनीस येवन कोण धाडलो पळय न्ही ताजो मनीस वरा भितर ताका पार्सल मेळटा. जी सेवा आज कोण पोस्ट किंवा कोण इतली फास्ट दिवपाक शकना, ताका लागून खूब पॉप्युलर जाल्लें आसा. लोक मोठी मोठी पार्सल हाडून दवरता हांगा आनी आमची ते सेक्युर्ड पार्सल आसात. ताका भितर म्हणजे कितें चोरून व्हेलें किंवा काडलें म्हणपाचें कांय ना. जी तुमी आमचे कडेन दिली ती थंय व्हरून पणजे कंट्रोल रुमांत दवरपाची जबाबदारी आमची. थंय येवन आयडेंटिफाय करून व्हरपाची जबाबदारी पॅसेंजराची. सो ही सेवेचो प्रत्येक कामगारान प्रत्येक जनरल पब्लिकान फायदो घेवचो आनीक पुरेपूर फायदो घेवचो. अजून कदंबा मोमेंटाक अतिरिक्त एडिशनल रेव्हेन्यू तयार आसा. आमची प्रयत्न आसात रेव्हेन्यू वाडोवपाचो, ताजो एक भाग आसा आनी हाची श्रेय वता आमची डायरेक्टर सदानंद भगत हांणी प्रपोजल मांडून आमचे कडेन करून घेतलो. आता घेऊया आणि एक व्यावसायिक रिझव. Established in 1974, the Pride of Goa, Hotel Fidalgo, situated in the heart of Panjim city on 18 June Road, offers 4-star luxury. Live in style at lavishly designed rooms at affordable rates. 103 elegant rooms with the Fidalgo Food Enclave. Well-equipped venues for banquets and conferences, with 6 halls to choose from. Escape from hectic schedules and pamper yourself at the health spa. Combining business with pleasure, Hotel Fidalgo. चांदण्यात फिरताना धुंद चांदण्या रात्री, रोमांच रोम अनगात्री, लाघवी तुझे स्मित, छेडती नवे गीत, चंद्रगीत चंद्रगीत चंद्रगीत. या माझ्या स्वप्न महाली क्षण रंगले मन दंगले, जादू तुझ्या स्पर्शाची मी प्रेम रंगी रंगले. उमलली नवी एक प्रीत, चंद्रगीत चंद्रगीत चंद्रगीत. आतिथ्य आणि स्मित म्हणजेच हॉटेल चंद्रगीत. आरामदायी प्रशस्त एअर कंडिशन खोल्या, केबल टीव्ही, शॉवरची सोय, मध्यवर्ती ठिकाण पणजी म्हापसा महामार्गावर, परवरी गोवा येथे. हॉटेल चंद्रगीत. विसावा उपरांत तुमकां येवकार. कॅप्टन ऑफ पोर्ट्सा मुखार आशिल्ल्या सर्कलाचे नूतनीकरणाचे काम रोटरी क्लबान हातान घेवन ते पुराय केला आणि आता ते लोकांच्या सेवे खातीर सज्ज जाला. ह्या सर्कलाचे उक्तावण पणजेचे महापौर सुरेंद्र फुर्तादो हांच्या हस्तुकी जाले. रोटरी क्लबाचे वांगडी ह्या वेळार हाजीर आसले. आरडीएक्स खातीर मडगांवच्यान गौतम शिरोडकार. Happy on behalf of the Corporation City of Panji that Metal Fabric, Mr. Bhonsle and the Rotary Club of Panjim, the outgoing president and the incoming president, Mr. Manoj Patel, they have taken this initiative of redesigning this circle. I have just asked Metal Fabric owner, Mr. Bhonsle, that we have got around 5-6 circles like this. Why don't you do it? I am also appealing to the Rotary Club of Panjim to please donate one hearse van to the CCP. One hearse van was donated by Damodar Mangalji, and it's a really excellent hearse van, fully AC with all the equipments. The Rotary Club is projected as a organization which does service to the people, and that is all that we want from the CCP mayor, and which he has agreed. Avinash Bhonsle and his son Rotarian Harin Bhonsle, because they have really
taken pains to see that this circle is beautified in the grandest manner, because the materials whatever they have used for the circles are of the highest quality. I have not seen such a circle, at least in the city of Panjim. And Mr. Avinash Bhosle has shown his inclination to beautify other circles also of Panji. This is our small endeavor from Rotary Club of Panji and Metal Fabric to beautify Panji in whatever way we can, so that it helps us in making Panjim the tourist capital of India. नाच म्हळ्यार जोशिनो फर्नांडीसाचें जिवीत. ताका विदेशांत वचून नाच शिकपाची आनी तातूंत मुखावेली कारकीर्द इत्सा आशिल्ली, पूण आर्थीक अडचणीक लागून ताचे देह अर्दकुटेच उरले. अशीच सपनां पळोवपी तरणाट्यां आनी भुरग्यां खातीर नाचाचें पदविका प्रशिक्षण उपलब्ध जावचें म्हूण गोवा इन्स्टिट्यूट ऑफ परफॉर्मिंग आर्ट्स हाची स्थापणुका केल्या, अशी माहिती गोवा इन्स्टिट्यूट ऑफ परफॉर्मिंग आर्ट्साचे संस्थापक जोशिनो फर्नांडीस हांणी पत्रकार परिशदेंत दिली. RDX गोवा खातीर पणजेच्यान गौतम शिरोडकार. My cherished dream, when I started dancing since the age of 10. So how it happened and why it happened, it all was 5 years ago. I had a dream to study in abroad, like to do my graduation in a college named called Birds College in Sincap. But I could not afford those fees. I was just one step away from admitting in that college, but I could not afford those fees. So then I thought to myself, I was like in tears because I could not do it. But then I thought to myself, what can we do? I thought, and then I thought of creating one institute, which is known as Goa Institute of Performing Arts, and having the same syllables, having the same UK syllables or US syllable based on the same standard, having it right in Goa, and at the cheapest level, and at the best level. And right now I can say that it is the best because we have the world-renowned teacher Butch Godino, who is with us, who will be taking us through this program and will be training us. And what else Goa wants? You have the best Goan Institute and you have the best teacher right with us. 8वी भारतीय चॉकबॉल सर्तींत गोंयच्या चलयांच्या पंगडान कर्नाटकाक 12 पॉयंटांनी हारयले, जाल्यार चल्यांच्या पंगडान पश्चिम बंगालाक 13 पॉयंटांनी हारयले. ह्या सर्तींत महिला विभागांत 10 राज्यांनी जाल्यार पुरुष विभागांत 17 राज्यांनी वांटो घेतिल्लो. गोंयच्या दोनूय पंगडांनी ह्या सर्तींत साबार राज्यांक फाटीं मारून ह्या सर्तीचें जैतिवंत पद मेळयलें. सुत्रां कडल्यान मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण सावड्डेचे आमदार गणेश गांवकर हांची अखिल भारतीय चॉकबॉल संघटनेच्या अध्यक्षपदार निवड जाल्या. RDX गोवा खातीर सावड्डेच्यान एकनाथ खेडेकार. आयचे कोंकणी खबराचित्र सोंपोवच्या पयलीं परत एक फावट पळोवया गोंयचे कांय मुखेल खबरो. सांताक्रूज कालापूर थळाव्यांचो हारा कंपनीक विरोध. कारवाय जायना जाल्यार रस्त्यार देंवपाची थळाव्यांनी दिल्या शिटकावणी. करंजळे वाठारांत शेतां पुरोवन इमारतीची जाल्या वाड. सरकारान तांकां परवाने खंयच्या आदाराचेर दिल्यात? जॉन फर्नांडीसान मागला स्पश्टीकरण. आनी गोल्फ कोर्साक लागपी उदक सरकार खंयच्यान हाडटलो? काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष जॉन फर्नांडीसान मागला सरकारा कडेन जाप. आयची कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. तुमी पळयत रावात RDX गोवा. देव बरें करूं.